वेगळो बदल घडपाक जाय म्हणून फुडें सरलेले आसा आमी. आमकां आरमार भरून दिया तुमी दिता न्हू, तूं निवडून हाड आमकां न्हू, निवडून हाड. ओके, तुका आरमार भरून हाडून दिता कळ्ळें न्हू. आनी तुजे आशिर्वाद आमकां जाय अशें जावचें ना. म्हाजो न्हू मनशाचो फुकट आशिर्वाद, देवाचो आशिर्वाद घेतलेलो न्हू. बरोबर, ना तेच तीच भावना आमची आसा. मनीस संवसारांचे सगळे फुटयता. बरोबर, कळ्ळें न्हू. हे जग फुटयपाचे सत्य जीव तेका करतो. बरोबर, आमची देवाचेरूच तितलीच भक्ती आसा, पण तुमचे मत मोलादीक आसा ह्या खेपे. बरं तर, थँक्यू. हय, थँक्यू. चिन्ह आसा ती आरमार आसा, बदल घडपाक जाय अशे सगळे लोक म्हणटा. नवे नेतृत्व असल्या कारणान नवीन मनीस जर निवडून येवपाक जाय, लोकां खातीर जर काम करपाक जाय, जाल्यार आमी हांगा रेडी आसा. म्हणून तुमचे कडेन हे ऑप्शन आमी दवरलेले आसा. फक्त तुम्ही एकदा विचार करपाक जाय की आमकां तेच ते जुने मनीस जाय, जे आमकां विचारी नासतना ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षान उडी मारता आनी म्हणटा की आमी राजा म्हणून. हे आमच्या मताचो अनादर करता. तेच लोक आज आमकां जाय की आमकां नवीन मनीस निवडून येवपाक जाय, हो तुमी विचार करपाची गरज आसा. आनी तुमचो विचार जो आसा तो तुमी पक्को करपाची गरज आसा. आनी 14 फेब्रुवारी आरमारीर मत मारून आमकां निवडून हाडपाक जाय, कारण आमी लोकां खातीर काम करतले, लोकां खातीर झगडटले. आमकां 17 ते 18 तास दिसाचे काम करपाचें आमकां आमची तयारी आसा. आनी आमी राजकारण हे सगळें पळयल्लें आसा, 98 दिवस पळयल्लें आसा. पूण लोकां खातीर जायना, फक्त आपल्या स्वार्था खातीर राजकारण करपाक सगळे जण येयल्ले आसा. आमी आसा ते लोकां खातीर राजकारण करपाक येयल्ले आसा, कारण आमी आसा ते मध्यम वर्गीय समाजांतल्यान कुटुंबांतल्यान येयल्ले मनीस आसा. आनी आमकां लोकांचे सगळे प्रश्न खबर आसा, ताका लागून आमी फुडें सरलेले आसा. प्रश्न सॉल्व करीत न्हू, तोच निवडून येवंक जाय. बरोबर, बरोबर. म्हणून तुका म्हटलें न्हू की आमी तयार आसा, तुमी फक्त 14 फेब्रुवारीक आरमारीर मत मारपाक जाय. देव बरें. म्हाजें नांव रोहन सावयकर. आमी मय मतदारसंघांतल्यान अपक्ष उमेदवार म्हणून इलेक्शनाक उबे रावल्या. आनी आमी आमचे जे चिन्ह आसा ते आरमार आसा, कपाट हें चिन्ह आसा. आमी लोकां खातीर काम करपाक हांगा उबे रावल्ले आसा. आमी खूब वर्सां जालीं राजकारण पळयल्लें आसा. 98 दिसांतल्यान जवळजवळ 2017 पर्यंत आमी राजकारण पळयल्लें आसा. पूण हांगा लोकां खातीर कोणूच काम करिना. हांगा सगळे जे आसा ते आपल्या स्वार्था खातीर राजकारण करता. आमकां राजकारण करपाचें ना, आमकां समाजकारण करून राजकारण करपाक जाय. म्हणून आमी मयेच्या तमाम जनतेक एकूच आवाहन करता की येता त्या 14 फेब्रुवारीक तुमचें जें मत आसा तें मत आमकां कपाटारूच आमकां मारूंक जाय, आरमारीरूच आमकां मारूंक जाय, हें तुमी निश्चय करपाक जाय. आनी आमी जो डॉक्युमेंट केला, विजन डॉक्युमेंट जो केला, तो डॉक्युमेंट आमी लईराईच्या देवळान आमी तेची विमोचन केल्लें आसा. कारण आमकां हीं कामां जीं आसा हीं येता ते 5 वर्सांक चालीक लावपाक जाय. आमकां हो डॉक्युमेंट म्हणून फक्त कचऱ्याच्या पेटीन उडोवपाचो डॉक्युमेंट तयार करपाचो नाशिल्लो. बाकीच्यांनी जो सगळ्या उमेदवारांनी डॉक्युमेंट तयार केला तो तेंच्यांनी ऑफिसांनी ओपन केल्लो आसा. हो ह्या मदलो फरक आसा की आमकां लोकां खातीर कितलें काम करपाक जाय आनी आमकां कितली तळमळ आसा लोकां खातीर ही ह्या जाहीरनाम्यांतल्यान दिसता. म्हणून हांवें प्रत्येक घरान सुद्दां सांगलेलो आसा, जेन्ना जंय जंय आमी जाहीरनामो सगळ्या घरांनी दिला तेंकां आमी सांगलेलो आसा की हो जाहीरनामो तुमी सांबाळून दवरा आनी आमी 5 वर्सां खातीर तुमी आमकां निवडून हाडा आनी आमी काम करता की ना तें पळया, ना जाल्यार तुमच्या प्रश्नांक आमी उत्तरां दिवपाक तितलेच बांदील आसतले म्हणून सांगलेले आसा. म्हणून परत एकदां सांगता की 14 फेब्रुवारी 2022 रोजी परत एकदां कपाटाचेर मत मारून तुमी आमकां विधानसभेन धाडपाची गरज आसा आनी लोकांच्या हक्का खातीर आमी लढटले, इतले तुमकां आमी आश्वासन दिता आनी आमचे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. मातसो जर तूं पयलीं येयलो खूब. म्हजें नांव रोहन सावयकर. आमी अपक्ष उमेदवार म्हणून इलेक्शनाक उबे रावल्यात. आमचें चिन्ह आसा आरमार. बदल कितें तरी घडोवया, नवीन नेतृत्व हाडुया फुडें, नवीन भुरगो फुडें सरला म्हणटकीर तुमची गरज आसा. तुमचें मत आमकां जाय, तुमच्या मता शिवाय कांयच जावचें ना. कारण आमी सगळें पळयलां, सगळे जण येता आमचे फक्त निवडणुकेच्या टायमाकूच येता. हो तुमचो जो अनुभव आसा तोच आमचो अनुभव आसा. म्हणून आमी फुडें सरलेले आसा. जे तुमचे हांगा शेतकार भाव आसा आमच्या मयान, तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. जी तेंची समिती आसा न्हू शेतकऱ्यांची, ऑल इंडिया किसान सभा, तेणी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमी तेंच्या हेचेरूच फुडें सरलेले आसा. कारण आमकां बदल कितें तरी घडपाक जाय इतलो निश्चीत आसा. फक्त तोंडान उलोवन जावचे ना, बदल घडपाक जाय. तुमी 14 फेब्रुवारीक आरमारीर मत मारून आमकां विधानसभेन धाडपाची गरज आसा. तुमच्या चेडवाचो सपोर्ट आसा, फूल सपोर्ट आसा, कळ्ळें? सपोर्ट आसूंक जावो.